Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Ponda education सोसायटीचे जे राजाराम ताराबाय बांदेकर कॉलेज ऑफ फार्मासी आसा फार्मागुडी आमची, यांनी आज मेमोरेंडम सायन केला, memorandum of understanding with Amsar Goa Private Limited, Colvale, Goa, under industry academic interaction. Student जे आसा तांकां रिसर्च, आतां आमी फुडें पळोवपाक जाय की आतां न्यू एज्युकेशन पॉलिसी जी येता तातूंत सुद्दां रिसर्चाचेर चड फोकस केला की रिसर्च जो आसा ते भुरग्याक इंडस्ट्री रेडी करता. सो आतां आमचे भुरगे जेन्ना थंय वतले, तांकां थंय सगळे रेगुलेटरी रेगुलेशन कितें आसा, नवे नवे रेगुलेशन्स येता इंडस्ट्रीन, प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स मेन, तांकां प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स येतलो आनी they will be industry ready. तांकां जॉबाक मागीर एक कॉन्फिडंटली ते वतले. After passing out from here ते कॉन्फिडंटली खंय खंयचें organization they can have a command आनी तांकां जाय तशें तेमचें ते तांकां पोजिशन मेळटलें. सगळे स्टुडंट्सान जाता तितले आमी रिसर्च बेस्ड आमी we have to be ready. So new education policy तशेंच आसा. आज आमी जो सायन केला अग्रीमेंट, तातूंत आमकां खूब आमचे रिसर्च आयडियाज आमकां मेळटले, तेंचे हांगा टॅक्निकल पर्सन हांगा येतले. So we will be utilizing the college's facilities. They have an animal house. It is not possible for us to have an animal house. And that's one of the first base steps to do research, to do animal studies. Preclinical studies is absolutely important. So there's a huge amount of benefit for us as well as for the college.